disclosed his face and caused him embarrassment and shame and all of that he has, like, it has taken, because of that he is no more. All those pages should come down, and especially the cops, like the way they treated us over there in the police station, that has to be like changed, like for good, because it cannot continue anymore like with any other person, like, because we don't, like, if any new person comes to the police station who has never been to a police station, this is not what they need to go through. This can't be what they go through, like what we went through. Today you all went to the Mapsa police station, Yeah, we went to the Mapsa police station. regarding the postmortem report, Yeah, no? they were not giving us the postmortem report initially, and then after that they gave us them after the postmortem report. What is the family's demand? Huh? What are your final demands? Justice. We want justice. We want justice for my brother. We want that arrest of that person who has done all these things to my brother, because of which all the harassment that he has endured in the police station, everything, we don't know what has happened. The second injury was like totally unexpected, like what happened to my brother. Like we didn't know anything, he didn't even tell us anything, and it was like, that's why they were not giving us the post-mortem report. They were like delaying the post-mortem report and all for all these reasons. They were like they were not giving us only the post-mortem report. We were asking them why. Then the cops and all over there, they were like, no, we want to clear it up with our this. That's why we have our queries and all. That's why we are not giving you. You all can only see the post-mortem report. You all can't do it. We can't hand it over. They showed us. He showed me, and he's like, you can't take photos and you can't take it. So, and then we came back home then. And then after that, he called me on my phone and he's like, come. I said, I'm not coming if you all are not giving me the report. If you all are giving me the report only, I'll be coming. Then finally after some time, I don't know what happened, then he said, come to collect the report over there. Yeah, that's... And all... आम्ही जस्टिस मागपाक फक्त 10 मिनटां जाली, म्हणजे अर्द्या वर जाले अनाउन्स केला आणि सगळी यूथ भुरगीं लागीं जाल्यान. हे जर 2 वरांनी इतले भुरगे लागीं जातात जाल्यार एका दिसान कितले लागीं जातले इतले समजावपाक जाय. जस्टीस मागता, जस्टीस दिवपाक जाय. आमी कोणाचें घर मागनात, कोणाचें काय मागनात, फक्त ताका कायद्यान कितें आहा तें मागतात. आनी कायद्यान कितें सिस्टम आहा ती दिवची आमकां. हेच्या पलीकडे काय मागना आमी. गव्हर्मेंटाक कसलो प्रेशर हाडिनात, कसलो फोर्स हाडिनात. कितें पेपराचेर कायदो आहा तो दिवचो, जावं तेचेर न्याय गावचो. ताका कितें तरी घडला तेजेर सारको न्याय गावचो. भाव भयण आनी तेजे स्टुडंट पिसफूल मार्च त्या पुलीस स्टेशनान वयतले, आनी पुलीस स्टेशनाचो जो रिपोर्ट आयला तो एक खतरनाक कसो आयला, आनी हो रिपोर्ट दिवपाक तेंच्यांनी 2 दीस लायले. आनी म्हाका दिसता त्या रिपोर्टाचे जस्टीस, कारण तेंच्यांनी RTI माग आनी कितें माग अशें घातला, आनी इवन पत्रकारांनी घातला की त्याच्या दोळ्याक आहा. आमकां डावट आसा की तेच्या आवय कडेन जेन्ना हांवें उलयलें तेणी सांगलें की अर्द्या वर ताका एसपीच्या रुमान व्हेल्लो एकटो, जो पेरंट आनी तेची भयण आसली सकयल, आनी ताका एकटो आपयलो. आमकां असो डावट आहा की ताका थंयसर तेंच्यांनी थापटा मारल्या, कितें तरी मारला, नेटान मारला हांगा कितें तेच्या, म्हणून त्या दोळ्या कडेन रिपोर्ट येयला. आतां अशें आयकूंक येयलें की पुलीस जे आसा ते म्हणटा की पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट म्हणटा सॅटिस्फॅक्शन ना. म्हणजे तुम्ही पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट, डॉक्टराचे रिपोर्टाकूय तुम्ही चॅलेंज करतात. म्हणजे तितून कितें ना कितें आसा. त्या खातीर आमकां जस्टीस जाय. तो भुरगो आयज येवचो ना. आमकां सगळ्यांक, तेच्या फ्रेंडांक, तेच्या स्पेशली तेच्या आवयक आनी फॅमिलीक व्हडलें लॉस जाला. पण हेच्या फुडें दुसऱ्या भुरग्या अशें जावंक जायना. सगळ्यांक जस्टीस मेळपाक जाय. म्हणून आमी आनी म्हणून तिच्या फॅमिलीन हो निर्णय घेतलेलो आहा. तेंच्या भुरग्याक तांकां लॉस जाल्लेच आसा. तेंचें म्हणणें आसा की तेंच्या दुसऱ्या भुरग्यांक सुद्दां अशें जावचें न्हू. आनी साद्या ह्या कचऱ्या खातीर हेची ऑथॉरिटी सिस्टम जी फेल आहा ती जाग्यार बसची. आनी आमी म्हणटा की ह्या भुरग्याक तेणी आपलो सुसायड करूं ना, ताका तुमी मारला, आनी ह्या सिस्टमीन एक्चुली तेचें मर्डर केल्लें आसा. हो म्हाजो हें आसा. त्या खातीर जाता त्या हितून आयज लोक इवन संडे आसा आनी गांवकडच्यान तेच्या फ्रेंडूच येयल्ले आसा.
ह्याच्या फुडें जर जस्टीस मेळना, रिपोर्ट सारको मेळना, तुमचे जर कारवाई सारकी जायना जाल्यार फूल गोंयाभर आमी लोक हाडून तुमची सिस्टम कितें ती तुमकां दाखयतले. सो हांव मागता की सगळ्यांनी हाका सपोर्ट करचो. जशी तुमी एक भुरग्याची व्हायरल तुमी एक कचरो उडयलो, तिने कुट्टे उडयले, कितें उडयलें तें अजूनय खबर ना, कोणाकूच खबर ना, काय कार्डबोर्ड उडयला काय कितें कोण म्हणटा. पण म्हाका दिसता तिणी तो इतलो बरो भुरगो, इतलो इनोसंट भुरगो, आनी ताका तुमी असली शिक्षा दिल्या, तुमकां देव सुद्दां माफ करचो ना. त्या खातीर हांव प्रत्येक लोकांक मागता, जशें तेचो व्हिडिओ थोड्या पत्रकारांनी व्हायरल करून नाका जाल्ले हे बरयले पळय, तशें ह्या जस्टिसाचें तुमी बरोवपाक जाय, बऱ्या वाटेन बरोवपाक जाय आनी बऱ्या वाटेन धाडपाक जाय. त्या खातीर ही पिसफूल रॅली आसा आनी सगळ्यांनी मेळून तेजे फ्रेंड सर्कल, आमचे गांवचडचे लोक ताका सपोर्ट करता. जर हेच्या फुडें हे जायना जाल्यार म्हाका दिसता आमकां व्हडलें आनी कितें तरी करचें पडटलें आनी ही सिस्टम आहा ती जाग्यार घालची पडटली. म्हणून तो स्वताचे भावाची फॉरेन्सीक रिपोर्ट घेवपाक हांकां RTI मार म्हणून पुलिसान सांगलें. मागीर 2-3 वरां मागीर हांकां फॉरेन्सीक रिपोर्ट दिला. तो खंय तरी पुलीस कितें तरी लिपोवपाक सोदता आनी आमी एज यूथ काँग्रेस वी आर सपोर्टींग सॅम्युएल ब्रॅगन्झा, वी आर सपोर्टींग सॅम्युएल एंड वी आर डिमांडींग की ताका जस्टीस मेळचो. आनी ह्यो कलेक्टीव फेलियर आसा, कित्याक त्या वाड्यान आमी जेन्ना उलयताले रेसिडन्सा कडेन, त्या वाड्यान गार्बेज कलेक्शन जायना. विजय सरा कडेन उलयले आमी. सो गार्बेज कलेक्शन आख्खे म्हापशाभर जायना. समज वेट गार्बेज घेता, ड्राय गार्बेज घेवपाक विकान एकदां गाडी धाडटा खुबशे वॉर्डांनी. सो MMCS फेल्ड मिजरेबली. समज त्या निमतान गार्बेज उडयला म्हणून ताची FIR जाता, तर तशेंच FIR त्या कन्सर्न कावन्सिलराचेर जावंक जाय. तशेंच FIR आमचे एडमिनिस्ट्रेशन जे आसा ताजेर जावंक जाय. तशेंच FIR आमचे करंट MLAचेर जावंक जाय. बिकॉज तांच्यांनी दे फेल टू कलेक्ट गार्बेज टायम टू टायम. समज ते फेल जाता जाल्यार आमचे भुरगे जे आहा हेजी मिस्टेक काय तेंची मिस्टेक न्हू. सो तेंच्यांनी गार्बेज कलेक्ट करूंक ना, तेंचे आख्खे म्हापसाभर ते गार्बेज कलेक्ट करना. सो आमी तें डिसायड केल्लें दीस इज नॉट पॉलिटिसायज प्रोटेस्ट, बट सिस्टम जेन्ना फूल असो जाता तेन्ना आमकां उलोवचो पडटा. सो ही मिस्टेक आहा एंटायर सिस्टमाची. एक जस्टीस टू सॅम्युएल म्हणून काडल्या. सगळ्या म्हापशेकारांक अख्ख्या गोंयाकच खबर आसा की सॅम्युएल हो बाबडो 22 वर्साचो भुरगो, ताका गार्बेजी खातीर म्हणजे तो जस्ट एक कितें साडे पापेला ते बारीकशे तांच्या घरा इलेक्ट्रिकल काम चलिल्लें म्हणून ते पापेला आसताले बॉक्साचे ते तो थंय उडयतालो. आनी ताणें केन्ना सपनान सुद्दां चिंतूंक नासतलें की ताका जीव दिवचो पडटलो असल्या गजाली खातीर म्हणून. म्हणून ही गजाल इज अ बिगेस्ट फेल्युअर ऑफ म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सील आणि म्हापशेचो आमदार. कारण ताका तो बळी पडला. आज जर गार्बेजीचो आज म्हापशा इतलो प्रश्न उपस्थित जाला की लोक सारके गार्बेज उडयता, तो एक उद्रेक जो एका भुरग्यान ताणें शूट केले आनी जे व्हायरल केले पळय तो गार्बेजा अगेन्स्टचो उद्रेक. आमी खूब कडेन म्हापशान गार्बेजा अगेन्स्ट सगळे तुमच्या पत्रकारां बरोबरूच हांवें खुबदां तांचे व्हिडिओ केल्ले आसा. आमी एकदां करासवाडा सुद्दां व्हिडिओ केल्लो की थंय कंप्लीट सगळे घाण जावन थंय किडी पडिल्ल्यो गार्बेजीक. आनी किडी पडिल्ल्यान लोक जे आसा थंय ते बोवाळ मारताले, कारण थंय ती बाबडी एक जाणटी बायल आशिल्ली, तिका लंग्साचो प्रॉब्लम स्टार्ट जाल्लो बिकॉज म्हणजे हेल्थ हॅझर्ड थंय ऑलरेडी चालू जाल्ले. अशी परिस्थिती थंय आशिल्ली की लोकांक घराची दारां दारां बंद करून रावचें पडप. पूण तांकां तो गार्बेज अगेन्स्ट अत्यंत असो क्रोध जो आसा पळय तो अशा तरेन भायर आयलो आनी एका भुरग्याक ताज्या खातीर ताज्या जिवार तो बेतलो. अशें हांव म्हणूं सोदता की हाजो जर आमी
जबाबदार जर धरत जाल्यार हातून जबाबदार सगळ्यांत चड जे आसा ती म्हापसा म्युनिसिपालिटी आसा, जे गार्बेजीचो प्रश्न सुटावो करूंक शकूंक ना. सगळ्याक वता ते आज म्हापसा जी आसा ती गार्बेज सिटी म्हणून नांव पडिल्लें आसा म्हापशान तुमी खंयी वचा प्रचंड गार्बेज आनी लोकांक ताचे इतले त्रास जाता की तो मागीर उद्रेक असो भायर पडटा. आनी हाज्या खातीर त्या भुरग्याक ताणें लोकांनी सोशल मिडियाचेर ताका म्हणजे ट्रोल केलो, सोशल मिडियार जे दाखयलें. आतां खुबशे रिपोर्टर आसा जे ब्लर करता आनी ते जेन्ना ब्लर करता न्ही तोंड तेन्ना खूब लोकूच आसता जे कितें करता की कित्याक रे ब्लर करता दाखय ताचें तोंड म्हणटा. तांकां कायदो खबर ना, अशें जाता मागीर ब्लर करिना जाल्यार तोंड. आनी हाजो तांणी ब्लर करूंक ना, तांणी ताजो मात्तूय विचार करूंक ना. ब्लर करप इज लॉ. तुवें जो मेरेन तो एक्यूज आसा तो गुन्हेगार न्ही, तो क्रिमिनल न्ही. क्रिमिनल हें सांगपाचें काम कोर्टाचें आसता. म्हणून जेन्ना मेरेन तो एक्यूज आसता, एक संशयीत आरोपी आसता, तो मेरेन तूं ताका ओपनली डिफेम करूंक शकना, ताका तूं हाजेर मिडियाचेर दाखोवंक शकना. हो कायदो प्रत्येकाक खबर आसूंक जाय. आनी आज सोशल मिडिया जो वापरता ताणें रिस्पॉन्सिबली वापरूंक जाय. आज दोश कोणाक दितलो त्या बाबड्या भुरग्याचो कितें गुन्यांव आशिल्लो? पापेलावाचे 4 कुडके उडयले म्हणून ताका जीव दिवपा सारकी परिस्थिती हाडली. पुलिसूय हातूंत जबाबदार, कारण पुलिसांनी ताका इतलो हें करपाचो न्ही. FIR तुमी रजिस्टर करता, म्हाका खबर आसा आमी जर हातून वचत पुलीस स्टेशनार खंयची केस घेवन पुलीस आमकां सांगता आमी पयलीं प्रिलिमिनरी इन्क्वायरी करता आनी मागीरूच गरज पडल्यार FIR दाखल करता म्हणून. सो ह्या भुरग्याची प्रिलिमिनरी इन्क्वायरी केली, तातूंत तुमकां कितें सांपडलें? ताणें ट्रक हाडून उडयला गार्बेजचो. अरे तुमकां सादी अक्कल ना, इतल्या बारीकशा गजालीक तुमी FIR ताजेर रजिस्टर केली. तो बाबडो भिलो आनी आज ऑटोप्सीचो रिपोर्ट आसा ताज्या प्रमाणे कळून आयला की ताका मार लागला म्हणून, इंटरनल इंजरी जाल्या. म्हणून आमी मागता, आमचो डिमांड आसा की जे पुलीस इन्वेस्टिगेट करता तांकां ताबडतोब पयलीं सस्पेंड करचें, कारण ते आसतना अनबायस इन्वेस्टिगेशन जावंक शकना. सो तांकां पयलीं काडचें आनी मागीरूच इन्वेस्टिगेशन करचें.